नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आयज एक बातमी पळोवपाक गावली। एक खंय तरी दिल्लीचो कोण भुरगो जो सनबर्नाक उपस्थित आसलो तेजो मृत्यू जालो। म्हणजे हेजो अर्थ प्रत्येक वेळा गोंयांत सनबर्न आयोजीत करप आनी गव्हर्मेंटान ताका परमिशन दिवप, लोकांचो विरोध आसतना सुद्दां, आनी त्या सनबर्नाक प्रत्येक वेळी कोणाचो तरी बळी दिवप, हे सरकारी मान्यता प्राप्त आसा काय? हो एक सगळ्यांत व्हडलो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा। आनी सरकारान मागीर तेच्या अधिकाऱ्यांनी ते खुलासो करप ना तशें ना अशें थातूर मात्र उतरां दिवन तो खंय तरी प्रश्न बंद करप, हें बरोबर न्हू। सनबर्न हो गोंयची संस्कृती न्हू, ही फक्त काही राजकीय पॉलिटिकल लिडर आसा पळय तेंची बोल्सां भरपाक जाय म्हणून हो मरे हांकां परमिशन दिता, तेच्या पॉलिटिकल कांयच ना। अरे प्रत्येका कडल्यान जेन्ना विरोध जाता पळय अशें इव्हेंट जाता तेन्ना सरकारान हे इव्हेंट आमच्या गोंयांत परमिशन दिवप बंद जावपाक जाय। सनबर्न हो सदांच वादग्रस्त इव्हेंट, तेजें सर्वसामान्याकडे नातें कांय ना, हो फक्त एक फायनान्शियल इडियम म्हटल्यार जाता। तेका लागून म्हणटा सर्वसामान्य लोकांनी अशे तर इव्हेंट जावन दुसऱ्या राज्याचे कोण तरी हांगर येवप आनी तेजो जीव वचप, हेजे वयल्यान विचार कर कितकी अधोगती आमच्या सरकारान चल्लेली आसा ती। आयज वयता थंय ठिकाणी आमचे गोंयचें नांव बदनाम जायत आसा, एका खंय तरी लगाम जावपाक पडपाक जावो, पण सरकार सिरियस ना हें शुअर कन्फर्म जायलें। आयचें जे इन्सिडंट जो घडलेलो आसा धारगळेन, हांव धारगळेन म्हणना, ज्या इव्हेंटाक जो भुरगो उपस्थित रावल्लो तेजो मृत्यू जावप आनी तेजे फॅमिलीचेर कसो परिणाम जावप हेचो विचार करप। जेच्या घरांचो कोण वयता पळय तेका बाबड्याक कळटा दुख्ख कितें आसता तें। हे जे पॉलिटिकल बॅगर्स म्हणटा गोंयचे थोडे आसा बॅगर्स, त्या बॅगर्सांक मरे कितकेय भीक घाल तेंची पोटां केन्ना भरची ना। तुमकां एक सांगता, रस्त्या वयले भिकारी तरी परवडले, पण गोंयचे पळय जे पॉलिटिकल लिडर भिकारी आसा जे 5 वर्सां तुमचे भीक मागता आनी निवडून येता आनी तुमकां एवरी टायम तुमकां फटोवपाचो प्रयत्न करता, हेंकां मरे अशे शाप गावतले लेवाचे पळय न्हू, ते केन्नाच मरे बरे जिणे भोगूंक पावचे ना, हें मात लक्षांत दवरचें हेंच्यांनी।